सुकेकुळण धारगळे जोडपी जंक्शन रस्त्यार कितलेशेच दीस जाले व्हड फातर आसा, जाका लागून येरादारी करप्यांक जीव मुठीत धरून प्रवास करचो पडटा। संबंधित खाती, पंचायत आनी आमदार हे फातर नितळ करपाचे फक्त पोकी आश्वासनां दिल्ल्यान थळाव्यांनी तिडक उक्तायल्या। हो प्रश्न जाता तितले बेगीन तडीक लायात, ना जाल्यार आमी रस्त्यार देंवतले, अशी शिटकावणी थळाव्यांनी दिल्या। पळयात। सुकेकुळण आमी म्हणटा की आमचो इन्फ्रास्ट्रक्चर कितें डेव्हलपमेंट जाल्लो आसा आनी सरकार सांगत आसता की आमी हे डेव्हलपमेंट केला, तो डेव्हलपमेंट केला, पण डेव्हलपमेंट जर पळयत जाल्यार खरो डिपार्टमेंटांनी खरो रस्त्याचेर देंवपाची खरी गरज आसा। कारण हे सुकेकुळणान हांगासरल्यान आयुष हॉस्पिटल एकदम लागीं आसा। हांगासर सगळे जे पॅसेंजर आसा ते देंवता आनी हांगासरल्यान वयता आनी आमचे इन्फ्रास्ट्रक्चर म्हणटा तशें कशें आसा ते पळया। आमी व्हडले व्हडले ब्रिज बांदले, वयर बांदले ते सकयल कितें जाता ते तांकां कांयच खबर ना, सकयल हे अशें जाता, पण हे कोणाकच खबर ना, ना डिपार्टमेंटाक खबर ना आनी कोणाक खबर। हे तुमी दिसता ते फातर, आतां हे फातर खंयच्यान येयले, येदे व्हडले फातर एक्चुअल जर हांगासर देंवत जाल्यार हांगासर कळटा ही सगळ्यांची वाट आनी हे जे फातर दिसता ते खंयच्यान येयल्या जाल्यार फातर येयले हे पळय हांगासरल्यान येयलेले आसा, ते हांगासरल्यान सगळ्याक येयलेले आसा, हे सगळे दवरलेले आसा तेंच्यांनी, ते सगळे देंवलेले आसा। आमी व्हडले व्हडले पूल केले, आमी एअरपोर्टार गेले, आयुष हॉस्पिटलाक आतां वयता आसतना ही परिस्थिती, हांगा येवन लोक गडगडटा। आतां हो पळया, तुमकां दाखयता, हो आतां मोटरसायकल सर्कस करीत चल्लो, कारण केदे व्हडले फातर आसा की केन्नाय हेचेर केदोय इन्सिडंट जावं शकता। आनी आमी प्रत्येक फावटी सांगता PWD हे फक्त रिएक्ट जाता जेन्ना व्हडलो एक्सिडंट जाता तेन्ना, तेच्या पयलीं म्हाका दिसता कोण रिएक्ट जायना। तेचो परिणाम हो आमी सगळे साफ करता। आतां हो ट्रक पळया आतां कितें करतलो तो, तुमी पळोवंक शकता हो ट्रक आतां कसो वाट काडटलो आनी वयतलो, ही ह्या ट्रकाची परिस्थिती आसा। जाल्यार धाकट्या गाडयांचे कितें ही परिस्थिती तुम्ही पळोवंक शकता। हे फक्त सुकेकुळणानच तुमकां पळोवपाक मेळटलें अशें न्हय, ज्या जाग्यार रस्त्याचें काम चालू आहा थंय तुमी हे पळोवंक शकता। गोंयान म्हाका दिसता खंय गेले जाल्यार हेच चित्र दिसतलें आनी आमी बरो विकास केलो, तो हो विकास तुमकां दिसता। सरकाराचो विकास म्हाका दिसता असोच जाता आनी हेच्या भायर बरो आनी नासतलो असो दिसता। जवळजवळ हे आता अशें प्रकरण पळोवंक गेल्यार एक जो पर्यंत रोड चालू आसा, रोडाचे काम म्हणजे कन्स्ट्रक्शन चालू असले तो पर्यंत तशेंच आसा, अजूनय तशेंच आसा, अजून कांयच अशें दिसना तेंचे। म्हणजे प्रत्येक फावटी ते आश्वासनां दितात की आमी हे करतले ते करतले, अशें मिनिस्टरय म्हणटात, हांगाले MLA म्हणटा, आमचो हल्लेकारूय म्हणटात, किंवा हांगाले जे कोणाक लिडर म्हणजे धारगळे पंचायतीक पडटा ती धारगळे पंचायती म्हणटा आमी क्लीन करता म्हणून, गटार जशे क्लीन करता तशें आमी क्लीन केल्ले आसा। प्रत्यक्षात जर पळोवंक गेल्यार हे सगळे दुर्दर्श आसा। तशेंच आयुष हॉस्पिटल आसा, जो आयुष हॉस्पिटलान जे पेशंट येतात ते पेशंटांची हालत जाता, हे जे सगळे पाणी भरता किंवा जे फातर असतात ताका लागून हे आयुष हॉस्पिटलान जे मनीस जातात त्यांचे खूप एकामेकाक धरून सुद्धा चलतात, ते अशी इतकी हालत जाता कित्याक तांकां बशी सकयल सुट्टात, तो एका बशी वचना, ताका लागून ते प्रत्यक्ष हे जे कन्स्ट्रक्शन आसा किंवा रोड सेफ्टी जे आसा कोणाचे जे हे आसा तेंच्यांनी बेगीतल्या बेगीन लक्ष दिवपाचो, PWD लक्ष दिवपाचो, हल्लेकारांक लक्ष दिवपाचो, अशी आमची मागणी आसा। त्या कोणाक एक पयली स्टार्टिंग जेन्ना पावस चालू जाल्लो तेच्यान जे चालू आहा हे हाडटात, मातशे तात्पुरते JCB घालतात, काडटात, पुर्त नाही करतात। जे वयले जे पुला वयले उदक तांकां एक खंय तरी बरे जाय आसले, खंयच्यान तरी ते उदक सोडपाक जाय आसले,
तेच त्यांच्यानी हे सकयल्या रस्त्यार सोडलेले आहा उदक आणि त्या उदका बरोबर हे फातर भितर व्हावन येते आहा. म्हाका सांग, हे फातर केन्ना काडटले? हांगा एक्सिडंट जाल्या उपरांत आता तुम्ही पळयात अशे तरेन हे फातर व्हावन येयल्ले आहा आणि हे जर PWDचं हेचेर लक्ष ना जाल्यार लोकांनी हांगा मरप, हे रस्त्याचे काम कोणी पळोवप, हे लोकांनी येयल्ल्या दिसान काडप, हेचेर म्हाका दिसता PWDचो पूर्णपणे लक्ष जावप. मागीर व्हडलो कितें इन्सिडंट जातकच तेंच्यांनी येवप न्हय की मागीर ते आमी अशें करतले जाले तशें करतले जाले. पयलीं म्हणल्यार हे जे उदक सोडले हे तेंच्यांनी चुकीचें सोडलेले आहा आनी हे उदक जो पर्यंत सारकें केला तो पर्यंत हे फातर भितर आहा ते सगळें व्हांवन येतले आनी हांगा एक्सिडंट जातले. हे म्हाका दिसता जर हे तेंचे कडेन क्लियर जायना, म्हाका दिसता पावस गेलो थंयच्यान ही दुसरी बातमी तेंचे कडेन आमी सोडलेली आहा. ना जाल्यार आमकां हांगा लोकांक लागीं येवन हांगा खंय तरी व्हडलो मूव करून आमकां PWD सारकें दाखोवन दिवचें पडटलें. तरी सांगता की तेंच्यांनी बेगिनात बेगीन 7 दिवसांच्या पयलीं हे कितें आहा ते क्लियर करपाचें. व्हडलो पावस आतां चालू जाल्लो आहा, ते पावसाक हे गोश्टी घडोवंक जायना आनी लोकांचे सेफ्टीक लागून हो रस्तो क्लियर करपाक जावं अशें हांव PWD एक ह्या माध्यमांतल्यान हांव तुमकां तांकां सांगूंक करता. गोवा 365 खातीर संदीप कामुलकर, समृता खडगांवकर आणि ओमकार देशप्रभू.